इस्रायल पोरसा इजिप्तान गुलामपणान जियेताली. देवाची पोरसा दुस्मानाच्या हातान जियेताली आनी दुस्मान तिका मोगान वागय नासले. दुस्मान ही पोरची दुस्मान कहीन वागयताले. मनीस कशी ही पोरचीक ते लेखी नासले. जनवराहून पास तांकां लेखताले. आनी देव अशे वेळार ही पोरची बरोबर आसा म्हूण सांगता. देव तांचे सुखान आनी दुखान वांटो घेता. इस्रायल पोरसा सोडवणीचो वेळ लागीं पावलो तेन्ना तांबड्या दोरेशी वेता. देवाचो म्हण्यारी मोजेस हे पोरची की वाट दाखयता. चलून चलून ती तांबड्या दोरयेशी पावली. वाट सोंपली, आनीक वाट मेळ्ळी ना. मुखार पयस जाल्यार तांबडो दर्या, सगळ्या उदकान भरलेलो खोल दर्या. वयर पळयत जाल्यार मळब, सकलाक पळयत जाल्यार ही जमीन. आनीक फाटल्यान पळयत जाल्यार रणगाडे, भाले, तरसादी घेवन इजिप्तकार जिविशी मारूंक ही पोरची फाटल्यान लागलोले. असले वेळार ही पोरसा निराशी जाता. मोजेस देवाशी मागणें करता आनी देव हो दर्या सुकयता आनी पांय भिजयनासतना ह्या दर्यांतल्यान ही पोरसा चलूंक लागता. ही पोरसा दर्यांतल्यान चलता ते पळोवन तांचे फाटीक फारिसेव लागतात, तांचे फाटीक फेरेजीस लागता. हो फारोचे मनीस, हे फारोचे मनीस आनी सोल्जर तांचे फाटीक लागता आनी पोरसा पलतडी पावता आनी ते बुडून मरता. हो तो वर्त देव. म्हजे बाबा आनी म्हजी भयणी, आमी अस्कूत, आमी वाट सोदता, आमकां वाट मेळना. आमचे भोंवतणी येता ते प्रश्नाक फुडो करूंक आमचे लागीं तांक ना. आमचे येतल्या वायटाक, आमचे येतल्या वायटाक फुडो करूंक आमचे लागीं तांक ना. भियेनाकात. हे वेळार हो देव आमच्या सांगाताक आसा. हो देव तुज्या आनी म्हज्या सांगाताक आसा, कित्याक तो वर्थ देव, तो वर्थ देव, सासणाक जियेतलो देव, मिलाग्रीचो देव, जिवो देव. ताका सगळी महिमा, आर्गां, वाखाणी, दिनवास सासणाचे सासणाक फावो. हालेलुया. Hallelujah. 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 केदो व्हड तुंदी, केदें व्हड तें तुजें नांव. केदो व्हड तो तूं देव. आसाय सासना सासना, केदो व्हड तो तूं देव, केदो व्हड तो तूं देव. केदें व्हड तें तुजें नांव, केदें व्हड तें तुजें नांव. केदो व्हड तो तूं देव, केदो व्हड तो तूं देव. आसाय सासना सासना, आसाय सासना सासना, केदो व्हड तो तूं देव, केदो व्हड तो तूं देव. केदें व्हड तें तुजें नांव, केदें व्हड तें तुजें नांव. केदो व्हड तो तूं देव, केदो व्हड तो तूं देव. आसाय सासना सासना, आसाय सासना सासना. तुवें विंगड जावं केलें तांबड्या दर्या उदक, केन्नाच म्हाका सांडचो ना. पातयेल्यार तुजी. तुवें विंगड जावं केलें, तुवें विंगड जावं केलें तांबड्या दर्या उदक, तांबड्या दर्या उदक, केन्नाच म्हाका सांडचो ना, केन्नाच म्हाका सांडचो ना. पातयेल्यार तुजी, पातयेल्यार तुजी. तुवें विंगड जावं केलें, तुवें विंगड जावं केलें तांबड्या दर्या उदक, तांबड्या दर्या उदक, केन्नाच म्हाका सांडचो ना, केन्नाच म्हाका सांडचो ना. पातयेल्यार तुजी, पातयेल्यार तुजी. आले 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 आले. Hallelujah, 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 hallelujah. तूं म्हजो देव, तूं म्हजो धनी, तूं म्हजी खुशालकाय, तूं म्हजें बळ, तूं म्हजी शक्ती, तूं म्हजी जाणवाय, तूं म्हजो शक्तीचो, तूं म्हज्या जाणवायचो थेवो, तूं म्हजी भलायकी, तूं म्हजो संतोश, तूं म्हजो देव. हांव तुजेर भात येता. तूं म्हजो उजवाड, तूं म्हज्या जिविताचो उर्म आनी शेवट. सगळी महिमा, आर्गां, वंदन, वाखाणी तुका दुनियेच्या दुनिया, रायाच्या राया. सगळी पदवी तुका फावो. करे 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 करे. हाला खरेला हाला खुशला हाला शिरला हाला शिरला हालाय शालाय शलाय शलाय हाले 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 हाले. कबूर कबूर शिकरा शिकार कबूर. सैतानाच्या, देमसाच्या, पातकाच्या सगळ्या ताळण्याची सुजूक तूं व्हडतो देव. तुजी पदवी सवय कोणाचीच पदवी, सैतानाची, देमसाची, मेळ्या आत्म्याची पदवी चलना. तूं तो व्हडतो देव. तूं जंय ज्या भावान भयणीक जिवितान वाट मेळना, ज्या कुटुंबाक वाट मेळना, जी भावना कुसवतात तांकां तूं देव. आर्गां तुका, महिमा तुका, वाखाणी तुका. तूं पिडेवंतांचो, तूं सगळ्यांचो दुरुस्त. येसू, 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 येसू. हाले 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 हाले. येसू प्रभू, येसू प्रभू, येसू प्रभू. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Jesus, I trust in you. Jesus, I believe in you. Hallelujah, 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 hallelujah. Allah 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 Allah. Hale, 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 hale. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Chiedo voto tundi, chiedi morti tu chiedo volto tundi, asai sasna sasna, chiedo volto tundi. Chiedo volto tundi, sasna sasna. For God is nothing is impossible. देवाच्यान जायना म्हणलेलें कांयच ना. देवा मुखार तूं आनी हांव उबी आसा. For God is nothing is impossible. For God is nothing is impossible. देवाच्यान जायना म्हणलेलें कांयच ना. तुज्या आनी म्हज्या जिवितांतलें दुःख काडूंक देवाक वेळ लागना. तुज्या आनी म्हज्या जिवितांतली पिडा पयस करूंक, तुज्या आनी म्हजी मागणें आयकूंक ताचे कान पेरे जावंक ना. तो वर्तो देव, तो सूर पदवीदार देव, तो मोगाळ देव, काकुर्सार देव, मुहिमीन बोललो देव. उबी रावया, ताळयो मारुया, देवाक ह्या वेळार आर्गां दिवया. क्रिस्ता जय जय क्रिस्ता जय जय क्रिस्ता जय जय नमा नमा. क्रिस्ता जय जय क्रिस्ता जय जय क्रिस्ता जय जय नमा नमा. क्रिस्ता जय जय क्रिस्ता जय जय क्रिस्ता जय जय क्रिस्ता जय जय नमा नमा. क्रिस्ता जय जय क्रिस्ता जय जय क्रिस्ता जय जय नमा नमा. दुःख तो सुख दिताय तो तारण करताय सोकताचे तूं. दुःख काडटाय तूं सुख दिताय तूं तारण करताय सोकताचे तूं. दुःख काडटाय तूं, दुःख काडटाय तूं सुख दिताय तूं तारण करता सोकताचे तूं. दुःख काडटाय तूं सुख दिताय तूं तारण करता सोकताचे तूं. क्रिस्ता जय जय क्रिस्ता जय जय क्रिस्ता जय जय नमा नमा. क्रिस्ता जय जय क्रिस्ता जय जय क्रिस्ता जय जय नमा नमा. पडल्यार ताणलें येताय धांवून तुजे कृपेचो आदार दिवो. पडल्यार ताणलें येताय धांवून तुजे कृपेचो आदार दिवो. क्रिस्ता जय जय क्रिस्ता जय जय क्रिस्ता जय जय हांव चड सुबीत दिसता, हांव चड शिकलां, हांव चड व्हडल्या पोशार आसा, देखून स्वर्गार म्हजो येदो तर जागो आसा ना. पूण कुशे मनान गरीब ती, कुशे मनान गरीब ती, आयकूंक येना म्हाका. कुशे मनान गरीब ती, तुमी कुशे मनान गरीब जाल्यार सुभागी. तुमी आमी सगळीं तूं कुशे मनान गरीब जाल्यार आमी आमी तर आमच्या मनान काळजान तर गर्वी जाल्यार आमी सुभागी, आमी सुभागी न्हू. पूण देवाचें उतर कुशे मनान गरीब सुभागी जावंक काल आमी नियाळ केलो. आयज आमी नियाळ करता रुदन करतात ती सुभागी. कितें करता ती? ती सुभागी. रुदन करप म्हळ्यार कितें? आं, कितें जालें रडटात ती ना, कितें जालें रडटात ती न्हू. तांच्या जिवितांत कितेंय येयलें जाल्यार लेखून ती हें देवा कडल्यान सान आयलां. कोणा कडल्यान सान आयलां? देवा कडल्यान सान आयलां. आनी देव म्हाका केन्नाच केन्नाच सांडचो ना. रुदन करता ती सुभागी, रुदन करता ती सुभागी. देव तांकां तांकां कितें करतलो? रडटा तांकां देव कितें येतलो आनी रडात म्हणटलो. बरीं रडटा तुमी, खंय गेली ट्रेनिंगाक हे भाशेन रडोंक अशें म्हणटलो? कितें म्हणटलो? देव कितें करतलो? बुजवण दितलो. ह्या संवसारान आनी शास्त्रीक जिवितान देव कितें करतलो? कितें दितलो आमी तांकां? बुजवण दितलो. ह्या संवसारान आनी शास्त्रीक जिवितान देव तांकां बुजवण दितलो. कित्याक बाबडी न्हू? ह्या संवसारान आमी जायते खुशालकाय भोगूंक सोदता आनी जाय जाणां जायते मनशांक सोडटात. अशीं आमी ल्हान आमच्या गांवान सेंट आमच्या गांवान आसली एक लिजन मॅरीचो जमो आनी आमी धा भुरगे तेन्ना आसा, आमी नायन्थाक बी आसले आसतले. कोणें आमकां सांगलें अमके कडेन एक बायल आसा, ती बायलेक तुमी केन्ना पळयल्यार बरें. आनीक ते बायलेक पळोवपाक म्हूण आमी लिजनार ज्युनियर आहा ते गेले आनी पळयत जाल्यार एक बायल, तिका दोळ्यांनी दिश्टी पडना आनीक पांयांनी चलोवंक जायना. पूण ती चलता कशी? दोळ्यांनी दिसना, दोळ्यांनी दिसना आनी पांयांनी चलोवंक जायना. पूण ती चलता कशी? तिका चलपाक ते पांये झरयता ती आनी हात झरयता आनी आपलें भोंवक झरयत भोंवता बाबडी. तिचे लागीं व्हडली ग्रेसकाय दान दवरून नासली, गरीब. पूण गरीब हांकां कोण पळयता? कोणाक जाय ती गार्बेज म्हणटात, कोणाक जाय ती तांकां जितें आसतना लेगून पुरल्यार हाय म्हणटा बरें जालें म्हणटले. जितें आसतना तांकां व्हरून पुरल्यार बरें जालें, आमच्यान त्रास गेले. काय ती कित्याक कित्याक उपकारनात. आनी अशें आमी हे बायलेक आदार दिवंक गेले. हांव हे बायलेक आमी आदार दिवंक गेले आनी ती खुशाल जाली. आयकूंक येता तिका, कान शाप सारके. आनी कुड्डी भायर रांदताली. हांव नको, आमी दोळे आसा तेंकडे केन्ना भितर केन्ना भायर पडटा. दोळे आसली कोश्टवता हांव, पूण ही बायल कशी रांदून जेवताली आमी नको. पूण उदक हाडूंक जायना आसलें तिका, उदक हाडून बांयचेर वचूंक पडटालें. कोणें तें उदक हाडून दिलें जाल्यार ती कितें करून तूं जियेताली. हे बायलेक पळयता तेन्ना जायते चुरचुरे दिसताले. देवा तूं सगळ्यांचो रुसणार, तूं सगळ्यांचो रोसणार, आनी एका फावट एकले कित्याक सोडल्या अशें मनान प्रश्न येताले. मागीर हांवें थिंगा कोणाक विचारलें, देवाक विचारची बोल्ली तांकां विचारलें, एका एकटी कित्याक सोडल्या? आनी सांगूंक लागली तिका दोग जाणां दुव आसात, दोगूय दुवांतली एक लेगून दू पळयना. हे देवा म्हणलें, तिका पळोवपाक तुवें दोग जाणां दुवो दिल्यो आनी दोगां दुवांक तिणें पयली कासी काडली, पूण आतां एकूय दू तिका पळोवपाक ना. अशें जायते चुरचुऱ्यांचे, जायते कोश्टवतल्यांचे बावडी न्हू आमकां दिसून येतात. पूण घडये तेंचे भोंगो ती चुरचुरतात, ती कोसवतात, इतल्यान काबार जायना. पूण देव तांकां कितें करता? बुजोवन दिता. हालेलुया, hallelujah, hallelujah, hallelujah. पावन न्हू म्हाका उडगास आयलो त्या वेळार आनी आतांय उडगास येता, तो म्हळ्यार लाजार. ग्रेस मनीस आनीक गरीब मनीस कोण तो? लाजार. ग्रेस मनीस, ग्रेस म्हूण सगळीं कितें करतालीं? वळखना तूं ग्रेसां? वळखनाय? बरें खबर मुगो तुमगेली. ग्रेस मनीस आसा ताका सगळीं आनी सगळीं तुवें मारना मारूंक जाय. पूण ग्रेस मनशाक, ग्रेस मनशाक सगळीं वळखतात. उडग्या सुऱ्यात ग्रेस, ती ग्रेस काय ना तें कोण वळखना, पूण ग्रेस मनशाक वळखना. कोणा वळखता तूं? ग्रेस काय वळखतात. पूण हो ग्रेस मनीस ताका सगळो लोक वळखतालो. कितें म्हूण? ग्रेस म्हूण. पूण गरीब मनशाक कोण? मागीर ताका कितें घालचें पडलें? कितें घालचें पडलें? नांव घालचें पडलें. ग्रेस मनशाक नांव घालपाची गरज ना. ताका नांव कितें? ग्रेस मनीस, रिच मॅन. तें नांव बी आं लायता ते, I am a top, I am a boss, I am so. म्हणटकीर ते ग्रेस गरीब मनशाक नांव घातलें तें म्हळ्यार लाजार. नांव कितें ताचें? लाजार. कोण आहा आमगे हिंगा? कोण एकटे भुरगे नातवा बी घाल्लें हांव लाजार म्हूण. ती नांवां नात आतां, काय बरीं नांवां ती. लाजार म्हणल्यार हिब्रू भाशेन इलिझार. कितें? इल इझार. आनी इलिझार म्हळ्यार कितें? इलिझार म्हळ्यार कितें? देव म्हजो आदार. कितें? देव म्हजो आदार. Hallelujah, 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 hallelujah. व्हडल्यान हालेलुया. Hallelujah, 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 hallelujah. बाबा ही खबर आमकां मेळटा पवित्र पुस्तकान. उक्तें करुया. Luke chapter 16. लुकाचे शुभवर्तमान 16वा आवेसूर वळी 19. Luke chapter 16. लुकाचे शुभवर्तमान 16वा आवेसूर verse 19, page number 1896. कोण एक ग्रेस्त मनीस आसलो. आं, कोण एक ग्रेस मनीस आसलो. मागीर तो तांबडी आनी नाजूक सोणी वस्त्रां न्हेसतालो. आं, तुजी ग्रेस काय चड आसा जाल्यार तुवें कितें करूंक जाय? बरें बरें न्हेसोन न्हेसोन भोवंक जाय. दाखोवंक नाका, दाखोवंक नाका. जाय. तुजे लागीं बर चड भांगार आसल्यार सारकें पोरसां ते भशेन भांगार घालून दाखोवंक नाका. तुज्या लागीं व्हडलो व्हडलो मान आहा जाल्यार दाखोवंक व्हडले व्हडल्यो कितें वस्तू करूंक नाका. वय वो ना? वय. हय. मागीर ते भाशेन कोत्तालो तो. कोण एकलो ग्रेस मनीस आसलो, तो तांबडी नाजूक सोणी वस्त्रां न्हेसतालो. मागीर आनी दिसाच्या दिसा बोरीं बोरीं जेवणां करून दादोशी जेवतालो. आं, खा पिये, मोज मार, पिये. मागीर आनी लाजार नांवाचो एक भिकारी आं, भिकारी, लाजार नांवाचो एक भिकारी. ताका नांव आसा लाजार म्हूण, पूण ताचे लागीं जेवपाक खाणां कांयच कितें जालें मागीर? सगलो चोवनांनी भरोन ताच्या दारवंट्याशी पडोन आसतालो. आं, कशें कसो बोल्लोलो? चवणान म्हणल्यार कितें? घाये पडलो. घाय पडलेले सारके, वास येतालो आसतलो, व्हडले व्हडले घाय पडलेले ताका. मागीर ग्रेस्ताच्या मेजा वेलें पडटा तें खावन आपलें पोट भरूंक तो आशेतालो. हय, आशेन आशेतालो कितें जेवंक, दोन शिताचे गोटे कांटे इल्ले उरलेले कितें तरी मेळटलें म्हूण. कोण? लाजार. मागीर सुणी लेगून येवन ताची चवनां ल्हेंवतालीं. आं, दोतोर नासलो म्हणटकीर दोतोर कोण? लाजाराचो दोतोर कोण? सुणी. जाणा तुमी, सुणे एका जनवरांक तांकां घाय पडल्यार ती आपुणूच ल्हेंवन कितें करता तूं? निवळ आनी काडटात, ती निवळ करतात. म्हणून आतां लाजारे दोतोर फातोर कोण? तेजो दोतोर कोण आतां? सुणी. सुणी. सुणी ताचो दोतोर. मागीर मागीर एक दीस तो भिकारी मेलो आनी देवदूतांनी ताका आब्रामाच्या गोपान व्हरून दवरलो. तो खंय व्हरून दवरलो? म्हळ्यार वयर व्हेलो, स्वर्गार व्हेलो, आब्रामाच्या गोपान व्हरून दवरलो. आनी मागीर तो ग्रेस्तूय मेलो आनी ताका व्हरून पुरलो. पुरलो म्हळ्यार कितें केलो? ताका हेमकोणान गेलो, हेमकोणान दवरलो. मागीर हेमकोणान आटे विटे भोगता आसतना ताणें आपले दोळे उबारून आब्रामाक आनी ताच्या गोपान आसलेल्या लाजाराक पयस देखले. आं, हो सोकलाक आहा ग्रेस मनीस एक्चुअली वयर आसूंक जाय आसलो, पूण गरीब मनीस वयर आहा आनी ग्रेस मनीस खंय आहा? सोकला. सोकलाक. एक्चुअली लाजारान ताका वयर पळोवंक जाय आसलो, पूण आतां ओपोजीट, ग्रेस मनीस कोणाक पळयता? लाजाराक पळयता. आनी कितें म्हणटा? आनी अशी बोब मारली. हा, म्हणलें ना, बोब मारली. हो, व्हडल्यान बोब मारली आसतली. कित्याक हेमकोणाचो आवाज खंय पावूंक जावो? स्वर्गा. स्वर्गार पावूंक जावो. व्हडल्यान बोब मारली आसतली, किळांच्यो मारल्यो आसतल्यो. कित्याक किळांच्यो मारल्यो ताणें? अब्राहम बापा, म्हजे चुरचुरे दवर. आं, म्हजे चुरचुरे दवर. आनी आपल्या बोटाची तेंबी उदकान बुडोवन म्हजी जीब तोंड करूंक लाजाराक धाड. आं. आतां तो सांगता लाजाराक धाड. मागीर कित्याक ह्या उज्यान हांव भारी वळवळटां. खंयचो उजो तो? हेमकोणाचो. हेमकोणाचो उजो तो. पूण जाय जाणां सांगता हेमकोणाचो उजो खंय कोणें चोयला? ही खबर हें देवाचें उतर सांगता हेमकोणाच्या उज्याची. मागीर आनी आब्रामान म्हणलें, पुता म्हज्या, तुज्या जिवितान जितलें तुवें सूख भोगलें तितलें लाजारान दूख सोंसलें. आं भावनो, जी ह्या संवसारान रुदन करतात तांकां स्वर्गार कोण बुजवण दितलो? ह्या संवसारान मोजा मार, कुशाल मोजा मार, कोणाक पेल्याक दुख्याक सुखाक पावलेल्या कोणाक पावनाका, तांकां स्वर्गार ती स्वर्गार स्वर्गार पावतली ना. हूंय पावतली? हेमकोणान. हेमकोणान. Hallelujah, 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 hallelujah. बाबा न्हू, आमी तर हिंगा तर जाय जाणां कोसवता बाबडी, हिंगा कोसवता म्हूण आमी स्वर्गार कोसवतलीं अशें न्हय. हांव नको तुमकां केन्ना सांगलेलें खबर, केन्ना केरला गेलीं जाल्यार न्हू आमचो जायतो लोक हिंगा थिंगा बेश्टोच भोंवतात. केन्ना खंय सांतांच्या जाग्यार बी वचूंक जाय, आयकलां न्हू? वचनात कोण, एक कडेन वचूंक मागीर थिंग पिशां मागीर सगळीं पिशीं गेलीं वचत आसतात. मागीर समज एक वच म्हणलें थिंग कितें सगळीं थिंगाच गेलीं ना. दुसऱ्या दुसऱ्या जाग्यांनी वचोन दुसरें दुसरें कितें पळोवप, दुसरें कितें शिकप आनी दुसरें कोणाक कितें शिकोवप कोन्नात कोत्तात ना. म्हणटकीर एक दिसाक म्हज्या मनान आयलें, केरला ही सेंट आल्फोन्सा म्हणटा तिचो फोण आसा, तिचो फोण आसा. आनी म्हाका दिसलें त्या फोणाशी वचूंक, आनी त्या फोणाशी हांव गेलो. आनी थंयसर गेल्या उपरांत तिचें बरें जिवीत आसा. तरणी माद्र भयण मेली ती, आनी तिच्यो जायते मिलाग्री आसात. हे सांत बी बेश्टे न्हय, ते सांतांचे हाडली दोन वाती पेटयल्यो, कोण धूप घायलो, कोण तर फुलां दवरलीं आनी आमचें फेस्त जालें ना. हे खातीर सांत न्हय ते. एक इमाज हाडली दवरली काबार, आं तो सांत जालो चल तेजी एक इमाज हाडली, हो सांत जालो हेजी एक, आनी आमचें घर सांतांनी ते इमाजिनी भरलें ना, हितून कांय मेळचें ना. एक एका सांताचो एक एक गूण तर आमी घेतलो जाल्यार आमी बी तांची वाट चलोवन आमी बी खंय पावंक शकतात? सांताच्या मार्गार चलोवन आमी खंय पावंक शकतात? Praise the lord, hallelujah, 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 hallelujah. पूण केन्ना केन्ना न्हू वचूंक जाय. आतां ओल्ड गोवा वयतलीं आनी नवें थिंगा सारकी लूट लूट, खंय गेल्लीं खंय ना, कितें हाडलें कांय ना, केलें ना, वचून येयलीं गोंयान वचून येयलीं. अरे गोंयान वचून येयली सांत फ्रांसिसा शावेरा कडेन एक तरी बाबा एक तर गूण म्हाका दी, एक तर गूण म्हज्या जिवितान दी, अशी सांताच्या गुणा जिविताची नदर मारूंक जाय. पूण आल्फोन्सा ही एक माद्र, आनी ही माद्र तरनेच पिरायेर जायती कोश्टवली. कितें जाली? कोणाक जाय कोश? कोणाक जाय? कोणाक? कोणाक? पूण ही माद्र कोश मागपी, देवा म्हाका तुवें कोश दिल्यात आनी जात जाल्यार आनी थोडे दी. ही आल्फोन्सा ही माद्र कोश्टवताली. आनीक एक दिसाक तिका कळ्ळें त्या डायसिसचो बिशप बरो ना म्हूण. कोण बरो ना? बिशप बिस्म साहेब बरो ना म्हूण तिका कळ्ळें. कोण तरी सांगलें बिशप बरो ना, घडये उरत वो मरत म्हूण सांगूंक जायना. आनी ही त्या बिस्मा खातीर मागूंक लागली. कोणा खातीर? बिस्मा खातीर. रोखडाच तिका परतून खबर सांगली, तुमची सुपिरियर पळय आहा ती बी सारकी मारेकात पिडेन आसा. कित्याक ही कोसवताली बॅड रिटर्न म्हणटे भाशेन. रोखडाच तिणें आपल्या त्या सुपिरियरा खातीर बी मारूंक लागली आनी जेजू कडेन उलोवंक लागली. प्रेयर म्हणल्यार हाडा बाडा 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 केलें न्हू. प्रेयर म्हणल्यार आमी देवा कडेन कितें करता? कितें करता? उलयता. बायल घोवा कडेन आनी घोव बायले कडेन उलयता वो ना? तूं उलयना जाल्यार प्रॉब्लेम. उलयना जाल्यार दोन वांटो दुशी जावंक पावता. केन्ना झगडलें म्हण कांय ना, पूण उलोवंक जाय. आवय बापूय भुरग्यां कडेन उलयना, भुरगीं आवय बापाय कडेन उलयना, भुरगीं खंय सांडलें आनी बापूय आवय बापूय खंय सांडलें कोणाक खबर. पूण ही माद्र देवा कडेन उलयता, जेजू कडेन उलयता आनी जेजूक ती अशें सांगता, जेजू एक उपकार आसलो आनी हांव जाणा उपकार तूं करतलो म्हूण. आनी कसो उपकार तो? आमचो बिस्प साहेब बरो ना म्हूण आयकलां हांवें. आमची सुप्रियर आहा ती मरणाची तडेर आसा आनी हांव हिंगा पडलेली आहा ती जाणा तूं. म्हणटरी तांच्या दोगांयची दुयेंसां म्हाका दी. कितें कर? तांची दोगांयची पिडा, तांची दोगांयची दुयेंसां कितें दी? आपूण म्हाका दी. आनी तांकां जाय तो वावर आसा देवाचो, तो वावर मातशें फुडें वचुनी. ते तर कोश्टवले ते सगळो वावर उरतलो. ही आमची सुप्रिया तर कोश्टवली हो सगळो वावर तिगे तसोच तो वावर उरतलो. म्हणटरी उपकार कर आनी तांकां दोगांय कडेन पळय कसली पिडा जाल्या ती बरी कर आनी तांचे कोश म्हाका दी. रोखडाच तिणें मागणें करूं नाका, सिंपल मागणें तें. ती सारकी उज्यान भासूंक लागली, सारकी फडफडूंक लागली. हें मागणें करूं नाका, सारकी ती पयली मातशें कडेन हा हूं करता, आतां सारकी हा हू हा हू करून सारकी फडफडूंक लागली. आनी त्याच वेळार भीस्माची आनी त्या सुपिरियर माद्रीची पिडा बरी जाली. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. ही माद्री भयणीन तांचेय कोश उणें कर आनी म्हजेय कोश उणें कर म्हणूंक ना. परतें जाल्यार तांचे कोश म्हाका दी, हांव सोसूंक हांव मेल्यार उपकारता, आं रोदन करूंक हांव पिरगोंक हांव तयार आसा, पूण तांकां कोश, तांकां कोश दिनाका. पावणू देवाची उतरां आमकां हांगासर मेळना ते भाशेन रुदन करतात ती देव तांकां, देव तांकां बुजवण दितलो. मागीर ती माद्र मेवली, मेली. मेल्या उपरांत टिचर ती शिकयताली इस्कॉलान. जायतो लोक, हजारांनी लोक तिच्या मरणान, हजारांनी, व्हडलें कंपावंड आहा तेंचें. तिका पुरली. पुरल्या उपरांत हुंय पुरोवन लोक गेलो, पूण ती लायन काबार जायना जाली. भुरग्यां कडेन शिकोवंक जायना आसलें. ही भुरगीं हुंय इस्कॉलाक वयचे पयलीं तिका आतां कितें उरता जाणा, भुरगीं इस्कॉलान शिकयता आसतना शिकयले उपरांत डिफिकल्टी कोणाक विचारतात? टिचरीक. आतां विचारना, आतां ट्युशन आनी हें तें. आदीं टिचरीक डिफिकल्टी विचारताली. हे भुरग्यां कडेन थोड्यां कडेन शिकोवंक जायना आसलें, थोड्यो वस्तू सजमना आसल्यो. पूण हीं भुरगीं वय पयलीं वय तिच्या फोणाशी वेतालीं आनी तिका विचारतालीं, हें म्हाका सजमना, तें सजमना, ही डिफिकल्टी. आनी अशीं ती जायती भुरगीं मिलाग्री पळोवंक लागलीं आनी मागीर तिका सांत म्हूण परगट केली. Hallelujah, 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 hallelujah. हे संवसारान जिवन खुशाल जिवन आनंदान जिवन कितलीं वर्सां जियेतले आमी? कितलीं वर्सां? बाबणू रुदन करतात ती सुभागी, देव तांकां, देव तांकां. Hallelujah, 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 hallelujah. मुखार वेता बोली ती सुभागी, प्रितूम तांचें दायज. बोली, बोली म्हणल्यार सादी, कितें सादी, सिंपल. चल कितें म्हणटा म्हूण, कितें म्हणटा म्हूण तेंचे भितर कांयच कांयच तांकां आनीक मारलें हायलें तांकां आनी कांय कळना. ही बोली म्हणटा ती ल्हानवीक ती. देव म्हज्या जिवितान कितें करता तें कोणाचें बऱ्याक करता? म्हज्या बऱ्याक करता. देव कितें म्हाका दिता तें म्हज्या बऱ्याक दिता, पूण खावंक आंबट लागता, पूण तूं गोड खायल्ल्या भशेन खाता. पळोवंक सगळो काळोख दिसता, पूण तातूंतल्यान तूं देवाचो उजवाड पळयता. Hallelujah, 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 hallelujah. तांकां जायते लोक खिणटात, तांची लुती उडयतात, तांचें नांव पिड्यार करता, तुजें तुजें कोण बोगलांटां घालता, तूं रस्त्यान देवा पाव तांकां, बोगूस तांकां. ही खालती मनशां जेजूच्या काळजा सारकी जाता. हांव कोणाच्या काळजा सारकी? जेजूच्या काळजा सारकी ल्हान वीक जाता. हांव पळोवया आमी मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 29, मातवेची शुभवर्तमान 11वा आवेसूर वळी 29. म्हजें जूं तुमचेर घेयात. हा, म्हजें जू तुमचेर घेयात. मागीर आनी म्हजे लागीं शिकात. आनी म्हजे लागीं शिकात. कितें शिकात? कित्याक हांव दुलोब आनी ल्हानवीक काळजाचो, आनी तुमच्या जिवाक समाधान मेळटलें. बाबडी न्हू जेजूची लुती घातली, हय वो ना? जेजूचें नांव पिड्यार केलें, जेजूची बोगलांडां घातली, जेजूक बडयलो, हिडे मारले, जेजूक विंगळो चोर कसो खुर्सार केळायलो, हय वो ना? वय. हितून सगळे हितून जेजू खालतो. हें इतलें भोगता आसतना जेजून कोणाक शिराप घातलो? कोणाक शिराप घातलो? पेद्रून जेजूक नाकारलो, जेजून पेद्रूची शिराप घातलो. जुदासान 30 नाण्याक जेजूक विकून दिलो. चल आतां 30 नाण्याक म्हाका विकून दिल्या, तुका सारको दाखयता हांव. कोणाची सूद घेतली ना. सगळें जेजून अणभवलें, सगळें जेजून तेतून वांटो जालो देवाची खुशी. आनी जेसुमीच्या मोळ्यान तो म्हणटा, कितें म्हणटा? बापा हें पात्र म्हजें वेलें, म्हजें वेलें कुशीन काड, म्हजी खुशी न्हय पूण तुजी खुशी जावं. Hallelujah, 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 hallelujah. जी मनशां दुसऱ्याची रिवेंज घेवंक सोदतात तांकां शांती ना. कितें ना? शांती. तांच्या जिवितान खुशालकाय ना, न्हीद पडना आनी पडचें ना, शांती ना आनी खुशालकाय ना. कित्याक काळजान राग आसा. कोण आसा? राग, व्हडलो वाग. राग हो व्हडलो वाग, तुका पयलो गिरासता. म्हण जी मनशां शांत दुलोब काळजाची तांच्या जिवितान शांती आसता. Hallelujah, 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 hallelujah. जायते पावटी उडगास करता हांव मादर ट्रिजाचो. तांचें जिवीत म्हळ्यार शांतीचो थेवो, आनी शांती म्हळ्यार ती एकदम गरजेची. व्हडलें घर झाडां पोंदा लेगून न्हिदूं येता, पूण न्हिदपाक बरी कितें जाय? शांती जाय मनाची आनी काळजाची. सदांच 5 स्टार हॉटेलान जेवपाची गरज ना, केन्ना उपाशी लेगून न्हिदूंक न्हीद पडूंक येता, पूण कितें जाय? काळजा मनान शांती. आनी काळजा मनान शांती ना कित्याक? तूं कोणाचो तरी सूद घेवंक सोदताय, तूं कोणाक तरी जिवेशी मारूंक सोदताय, आनी कोणाक दुसऱ्याक जिवेशी मारता आसून तुकाच मारताय. तूं कोणाचो तूं राग आनी वाग घेवन जियेताय आनी तुज्या जिवितांतली शांती सगळी पिड्यार जाता. बाबा न्हू, भाग्यवंताच्या जिवितान सगळें बरें घडलें अशें न्हय, जायते भाग्यवंतांक कसोवचें पडलें, जायते भाग्यवंतांक. तातूंत उडगास करता मादर ट्रिसाचो. मादर ट्रिसा आयज लेगून केसी चलताले नोका हांव. मादर ट्रिसा ह्या संवसारान कश्टवली, मेली, आनी मागीर आतां कितें जाली? सांज जाली. तरी आसतना हांव नको आजून तिचे केसी चलताले नोका हांव. पूण ती बरें करता आसतना जायते बरें वायट मनीस हें बरें कितें करनासले, पळयनासले. वायट मनीस बरें पळयनासले, पूण ती आपली देवा बरी सुस्त आसताली. बुक ऑफ विजडम सांगता, जाणवायचें पुस्तक सांगता, खोट्या मनशांक ही मेली ती बरी गेली, तेंचो सत्यानाश जालो. अशीं खोटी मनशां ह्या संवसारांत जियेता आसतना म्हणटात. पूण ती बावडी खालती मनशां सरवंडार सगळें खुशाल आसा, शांत आसा. पावणो मादर टिसाच्या जिवितांत जायते बावडी अशें घडलें, जायते प्रस्न येतात. एका दिसाक असो एक असो एक एका बीबीसी हेचे खंय चॅनलाचे मनीस आयले. बीबीसी न्यूज म्हूण आयकलां तुमी? केन्ना आयकुना? World famous channel BBC news. हे मनीस आयले आनी कलकत्ता अशें मादर टिसाचें शुटींग काडटाले. ती केन्ना उठ्ठा, ती कितें करता, कसलो वावर करता, हें सगळें शुटींग काडटाले. आनी सगळें तिचे वावराचे खंय ताणें विडियो काडलो, शुटींग केलें, आनी ते परतून इंग्लंडाक गेले. परतून वचनाका, वचना फुडें ते मागीर एडीट करचें पडटा. हिंगा आयलो कुडको, थिंगा सगळे कुडके कितें करचे पडटात, एकठांय करून एक फिल्म ओर एक विडियो करचो पडटा. बेश्टे जायनात, एडीट करचें पडटा. आनी एडीट करताले ते मनीस बाबा ती न्हय, ते कामाक लायले म्हूण ते कामाक येयल्यात. आनी ताणें खंय एक वस्त पळयली. कितें वस्त पळयली? जितले कडेन मादर ट्रिसा आसली तितले कडेन खंय एक उजवाड आसलो. त्या फिल्मान ते जिंगा मादर ट्रिसा आसा थंयसर खंय एक तो सगळ्या तो स्पेशल उजवाड आसा. जितले कडेन मादर ट्रिसा पळय आहा थिंगा तो स्पेशल. आनी ते सरप्रायज जाले. ही लायट आमी मारूंक ना, आमी सगळ्यांचे एकूच लायट मारली, पूण तिची सगळें स्पेशल उजवाड कित्याक? ही ती शांत आसा, ती ही ती दुखवल्यांत कोसवतात ती, पूण देव तांकां बुजवण दिता ती. हालेलुया, हालेलुया, Hallelujah, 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 hallelujah. भावणो थोडो वेळ आमचेर नदर मारुया. म्हज्या जिवितान राग आसा कित्याक हांव कोणाक भोगसूंक सोदिना. म्हज्या जिवितान सगळी तिडकूच येता कित्याक हांव म्हज्या जिवितान देवाची विस्वास दवरिना. म्हजें जिवीत सगळें हालता आनी धोलता देवा कित्याक म्हजें काळीज रागान भरलोलें. सूद घेवंक सोदता, कोणाची तर रिवेंज घेवंक सोदता, देखून रातची म्हाका झेम पडना. दुनिया जेजू म्हाका तुज्या काळजा सारकें काळीज दी. थोडो वेळ आमचे दोळे बंद करुया. ह्या वेळार जेजूक सांगुया, जेजू तुज्या हातान म्हजो जीव प्राण हांव समर्पिता. तूं म्हजो आसरो, तूं म्हजो किल्लो, म्हज्या काळजान घाल मोग तुजो आनी पेल्याचो. हें गीत आमी गायतले हांव R38 R38 तुज्या हातान, तुज्या हातान जीव प्राण म्हजो, तूंच म्हजो आसरो, जिणेंत म्हजी तुजी विणें ना शांती ना पोरवासो, तुज्या हातान जीव प्राण म्हजो, तूंच म्हजो आसरो, जिणेंत म्हजी तुजे विणें ना शांती ना भरवंसो, जेजू तूं मोग जिवो, अमृत जिविताचो, तारक तूं आत्म्याचो, कुड सोडवणेचो, जेजू तूं मोग जिवो, अमृत जिविताचो, अमृत जिविताचो, तारक तूं आत्म्याचो, तारक तूं आत्म्याचो, कुंवर सोडवणेचो, कुंवर सोडवणेचो, पातकी रोसणीक तूं चलयताय, पातकी रोसणीक तूं चलयताय, तूंच म्हजो राजा, तूंच म्हजो राजा, कृपा काकलूत, कृपा काकलूत, ओपण वांटाय, देवीक जिवितान भरताय, पातकी पातकी रोसणी तूं चलयताय, तूंच म्हजो राजा, कृपा काकलूत, कुरपा कागलोट पोपड वांटय देवीक जिवितान बोरतय जिसू तूं मोग जिवो अमृत जिविताचो तारक तूं आत्म्याचो गो सोडवणेचो जिसू तूं मोग जिवो अमृत जिविताचो तारक तूं आत्म्याचो गो सोडवणेचो जिसू तूं तूं मोग जिवो अमृत जिविताचो तारक तूं आत्म्याचो खूब सोडवणेचो. सर्वेस्परा तुज्या गपान हांव लिपून आसा. Book of Psalm, Psalm 32 verse 7. तुज्या गपान हांव लिपून रावता. सगळ्या मनशांक तुज्या गोपान लिपून दवर. भुरग्यांक, तरणाट्यांक, जाणट्यांक, पिडेन आसल्यांक लिपून दवर. हे संवसारांत सगळेच वाड्यांनी दूख भोगतल्यांक तुज्या गोपान लिपून दवर दोनया. सैतानाच्या देवसराच्या सोपक्यांतले आमकां लिपोय दोनया. कॅन्सराची पिडा, ब्रेन ट्युमर, हाडांची पिडा, कातीची पिडा, सगळी पिडा तुझ्या हातान घालता. तांच्या कुटुंबाच्या सगळं घुसपा गोंदळ, घोव बायलेक वळखना, बायल घोवाक वळखना, भुरगीं आवय बापायक वळखनात, एक शेजान दुसरे शेजानी लेखिना. Dusmoso asero, dusmoso rakunda, dusmoso mogali, dusmoso di, dusmoso asro. Dusmoso asro, dusmoso rakunda, dusmoso rakunda, dusmoso mogali, dusmoso mogali, तूंच म्हजो दी, तूंच म्हजो दी. सगल्या काळजांत तुका अर्गान दिता, सगल्या जिवितांत तुजें रूप पळोवंक सोदता. सगले सोगते तुजी सेवा करता. हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा सोमिया, हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा सोमिया, हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा सोमिया, हांगा हांव आसा, हांगा हांव आसा. दिमी घालुया, दिमी घालुया बाबडनो. देवाक सांगुया, देवा हांगा हांव आसा. म्हज्या मनान शांती ना, म्हज्या घरान शांती ना, कित्याक हांव खालती जावंक सोदिना, हांव कोणाक भोगसूंक सोदिना, कित्याक म्हाका जाय तें जाय. रागान रागान चूक हांव सोदतां, कोणाची चुकी भोगसूंक म्हजे लागीं ताकूत ना. ह्या वेळार म्हाका तुजें बळ आनी शक्ती दी म्हूण मागता. जायते जाणांनी आपल्या खातीर माग म्हूण म्हाका सांगलां आनी जायते जाणांक मागतले म्हूण हांवें भासावणी दिल्या. तेय भाव भयणां खातीर दुनियाक आमी सांगुया, हांगा आमी आसा. हांगा हांव आसा सोमिया, हांगा हांव आसा सोमिया, हांगा हांव आसा सोमिया, हांगा हांव आसा, हांगा सोमिया हांगा हांव आसा सोमिया हांगा हांव आसा सोमिया हांगा हांव आसा. सगळीं आमची दुकां, आमचें उणेपण दुनिया तुका उबारता. ह्या वेळार ह्या गांवचेर, ह्या आमचे समुदायांचेर, जायते आमचे भाव पिडेंत आसात. कितें भशेन मायरोन ह्या आमच्या तरणाटे खातीर आनी दुसरी जायती भाव भयणां पिडेन आसात, तांचेय खातीर दुनिया तुका विनंती करता. दुनिया आख्खी पयसवीचेर आशिर्वाद घाल. पयसवी नवसुणी हाडूंक जाय तीं पावलां सिनर दुसऱ्यो वस्तू करून देवा तुजी पुरसा एकवटान जिवंक सोदता. सो आशिर्वाद मागता पाद्रींचेर, माद्रींचेर, सरकारी फुडाऱ्यांचेर, आदोगादांचेर, पुलिसांचेर, नर्सींचेर, दोतोरांचेर, टिचरांचेर आशिर्वाद घाल. दुनिया जायत्या घरांनी जेवण खाण फावो ती सर्वीस ना. भुरगीं आवय बापायची व्हडलो भार. दुनिया तूं आमचो रुसणार, तूं आमचो भरवसो आनी तूंच आमचो आदार. ह्या वेळार सगळी आमची मागणी, आमची गरजो दुनिया मुखार दवरून म्हणया. आमचे आमचे बापा बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी गोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसवटो गिरायज आयज आमकां दी, आनी आमी आमची सुगोल्या बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आनी वेळा दुनियेचो आशिर्वाद ह्या आमच्या गांवचेर, आमच्या वावराचेर आनी जी जाय ती भाव भयणांक ह्या वेळार आमचे बरोबर मागणें करतात तांचेरूय हो आशिर्वाद मागुया.